आयज असेंब्ली सेशनाची समनिंग जाल्ली आसा आणि 21 जुलयच्यान असेंब्ली सेशन सुरवात जातली आणि फक्त 15 दीस असेंब्ली सेशन हे फावट आसतले अशे ते समनिंगान येयल्ले आसा आणि हितून कळटा की गेली ती असेंब्ली सेशना जी आसली ती सामकी कमी आसली आणि आमी एक्सेप्ट करताले की असेंब्ली सेशन हे चड आसतले म्हणून. गेल्या त्या मनसून सेशन जे आसले ते 18 दिसाचे मनसून सेशन आसले आणि ते सतत एवरी टाइम ते कमी करीत आसा. 2-3 दीस त्यांच्यानी म्हटल्यार पयलूच्या पैकी 3 दीस त्यांच्यानी कमी केले. हेच्या पयलू जी असेंब्ली सेशन जाल्या ती 2 दीस जावं 3 दीस जाल्ली आणि त्या कारणाक लागून गोंयकारांचे जे इश्यूज आसा जावं तो लँड इश्यू आसूं जावं तो जॉब इश्यू आसूं जावं ते एनवायरमेंट डॅमेज इश्यू आसूं जावं ते बाकीचे हेल्थ रिलेटेड इश्यू आसूं जावं ते आमचे एग्रीकल्चर इश्यू आसूं जावं गोंयचे बाकीचे कितले जे इश्यू आसा जे लोकांक लागता आणि गोंयकार आमकां सांगता लॉ अँड ऑर्डर इश्यू असे जितले इश्यू आसा हे इश्यू घेवपाक लागून लोकांचो विश्वास जो आसलो ते इश्यू घेतले आणि सोल्युशन कितें तरी आमकां मेळटलें म्हूण आसलें. पण अशें दिसून येता की ह्या बीजेपी सरकाराक तांकां मातूय पडलेलें ना. हे जे कायदे जावं कायदे फुडें व्हरपाक जाय अमेंडमेंट्स हाडपाक जाय जावं इश्यूज घेवपाक जाय ते सोल्युशन हाडपाक जाय हे मातूय पडलेलें ना. तांकां फक्त दिसता की आमी कितें सांगता ती पूर्व दिशा आणि ह्या धोरणान हितून बीजेपी सरकार टोटल एक्सपोज जाला अशें तरी म्हाका दिसता. कित्याक इतले बियॉन्ड ते आयज असेंब्ली सेशन दितात तेंच्यांनी खरें म्हटल्यार म्हयनोभर तरी असेंब्ली सेशन दवरपाक जाय आसलें. मात ते असेंब्ली सेशन म्हयनो सोडून तेंच्यांनी अर्द म्हयनो केल्लो आसा आणि अर्द म्हयनो करून बसून हेच्या पयलू म्हणल्यार ह्या वर्सभरान व्हडली असेंब्ली सेशन कांयच जावना. 2-3 दिसांची असेंब्ली सेशन ह्या हितून आमकां विरोधी पक्ष नेते आमकां कांय उलोवपाक पासून चड मेळना. तेय बी आमकां कितें कमी प्रमाणात उलोवपाक मेळटा. सो हो आमकां तरी दिसता हो गोंयकारांचेर अन्याय आसा आणि हो बीजेपी सरकार जो आसा हो बीजेपी सरकाराक गोंयकारांचो फुडलो म्हटल्यार गोंयकारांचे फुडले पिळगेचे आनी गोंय फुडें व्हरपाचें मातूय पडलेलें ना. तांकां फक्त आपणाची पोळी भाजपाचें पडलेलें आसा आणि ह्या रितीन आमी हेजो पूर्णपणान विरोध करता. आनी अजून पर्यंत बीएससी मिटींग जी आसा ते मिटींगेक डिस्कस जावपाक जाय कितें आसतलें असेंब्लीन कशें आसतलें ते अजून पर्यंत बीएससी मिटींग पासून घेवंक ना. सो हो बीजेपी सरकार जो म्हणटा आमी सगळ्यांक घेवन वयता हितून अशें कळोन येता की ते आपणाक कितें जाय तेंच घेवन वयता. ते विरोधी पक्षाक जावं विरोधी नेत्यांक कितें जाय तांकां कितें करपाक जाय जावं लोकांचे इश्यू आसा ते लोकांचे इश्यू मांडपाक जाय हे मातूय तांकां कॉन्फिडन्सान घेवपाचें ना. आनी लोकांचेर हो गोंयकारांचेर टोटल अन्याय आसा. कित्याक गोंयकारांक खंय ना खंय त्यांचे इश्यूज जे आसा ते इश्यूज आमकां घेवन येता आणि ते इश्यू आमी असेंब्लीन मांडटा. पण आता हे कमी दीस आसल्या कारणान आमकां चड ते इश्यू मांडपाक मेळचे ना. हो पूर्णपणान गोंयकारांचेर अन्याय आसा.